गुड आफ्टरनून, वेलकम टू ब्रेकिंग ब्लॉक गोवा. आयज हांव आसा हांगा ओल्ड गोवा आनी हांगा सकयल पळया हो फूल कॉन्ट्रिब्युशन न्हू ओल्ड गोवाच्या लोकांक वयता, जे आजूबाजू हांगा रावता पळय. सल्यूट यार, कितें काम केलां तुमी. एलिगेशन लावनाका ते हांगा रेस्टॉरंट येवन उडयता कचरो, तेंच्यांनी येवन उडयता, हेंच्यांनी येवन उडयता. तुमी कितें करता? तुमच्या वाड्यार अशें कोण कचरो उडयता तुमकां आवाज उखलूंक जायना? हां, खूब त्रास आसा. हांगासर वाल आसा पळय, उदकाचे पायप आसा. सो हांगा आमच्या कडेन एक वाड्या वयलो स्वयंपूर्ण गोंयकार आसा हू रेजीस वॉयस एंड ऑल फॉर सच थिंग्स. आमी तेज्या कडल्यान जाणून घेवया कितें प्रॉब्लम तांकां जाता ते. सर, तुमी हांगा ते कचरो आतां पडला पळय आनी सायडीक वायलूय आसा, तुमचें कितें आसा? तुमी कंप्लेन करून पयले हेजेर कितें म्हणटा पंचायत? आमी कंप्लेन करूच्या पयलीं न्हू आमी पंचायतीन कंप्लेन करून काय फायदो जायना. कित्याक पंचायत आपलें कितें आहा तें काम करीत आसता. कित्याक गार्बेज उडयता कोण? गार्बेज उडयता आमचो लोकूच उडयता. पयलीं आमची लोकांची मिस्टेक आसा. लोकांक पयलीं शिस्त ना. आपल्या घरान बाबा कचरो केलो जाल्यार खंय गार्बेज आपले पंचायत डोर टू डोर कलेक्शन करता. नाल्यार दारान येता ते गाडयेन दिना, नाल्यार ही हांगासर प्रजा करून दवरता. हांगासर आयज हे मुद्दो कित्याक येयलो? कित्याक हांव गेले 8-10 दीस जाल्यार हांव वॉकिंग ट्रॅकाक येवपाक लागलो. सकाळचो वॉकिंग ट्रॅकाक येतकीर हांगासर एक असो वास येवंक लागलो, मेल्ल्यासारको वास येता हांगासर. फातोडेर कितें थंड वातावरण, पोल्युशन सगळें थंड आसता, त्या कारणान वास इतलो भरता की वासान रावपाक सारकें जायना. मेन मुद्दो कितें आसलो? हांगासर वाल आसा उदकाचो, पायप लायन आसा, डायरेक्ट लायन आसा. तर बारीकशे वालान एक कीड वॉट एवर कितें फंगस जालें नाल्यार हे गांवभर सबंद गोंयभर उदकाक फूड पॉयजन जावपाची शक्यता आसा. फाल्यां आमी कोणाक ब्लेम करतले? फाल्यां आमी गव्हर्मेंटाक ब्लेम करतले ना PWD ब्लेम करतले? आमी तांकां ब्लेम करच्यो न्हू. म्हणून हांवें म्हाज्या मनान दिसलें की बाबा हे कचरो उडयता पळय लोक, ते पयलीं ब्रूच म्हणपाचें. तांकां पयलीं हेच ना, सेन्सूच ना. जे कचरो उडयता तरी खंय? आमी पंचायतीकूय ब्लेम करिना. पंचायत आपली डोर टू डोर कलेक्शन करता. तेजेर लोकांची जी शिस्ता पळय उडोवपाची ती बुरशे म्हणपाचे, मूर्ख म्हणपाचे लोक. हे कितें? अरे ते उदकाची लायन आसा, पायप लायन. एक तर कोण तरी पायपान तर कीड गेली, वॉट फूड पॉयजनींग जालें जाल्यार कोण जबाबदार हेजेर? कोणाक ब्लेम करतले? फाल्यां आमी PWD गव्हर्मेंटाक ब्लेम करतले. मागीर वाल ऑपरेटर ताका त्रास जाता. वाल ऑपरेटराचेर चिंता, तो डेली उदीक सोडटा, ताका कितले त्रास जाता आसतले? ते कोण पळयता? जे लोक उडयता पळय कचरो, हे कितें? हांगासर पळय नाका नाकातले हांगासर उडयला. कितें बुरशे दिसता हे विटाणपणां पळोवंक शकता. हे कितें दाखया तुमी मुद्दम? हे कितें नाकातलें? म्हणून हांव एक रिक्वेस्ट करता हेजेर ऑथॉरिटीन, हांव पंचायतीक हंबल रिक्वेस्ट करता की हेजेर हांगासर एक बोर्ड मारपाचो, हांगा एक कॅमेरा लावपाचो. नाल्यार हांगासर एक कचरो डेली उडयतलो. फाल्यां मेन लायन आसा, हांगासर आनी काही 2 म्हयन्यान फेस्ट जावपाचें आसा. कितले लोक आमचे भाव भयणी येतली. फाल्यां एक बॅड मेसेज वचोंक शकता. हे बाबा हे कितें चल्लां गोंया ओल्ड गोवा. हेजे हेरिटेज सायड आसा, वडेश्वर देवस्थान आसा, हांगासर कितें बुरशेपणां करून दवरता म्हाका कांयच समजना. आनी सर, तुमचे ते हेजेर कितें टेक आसा? जे किशोर बॅग, रायस बॅग येता पळय, ते सगळे हांगा थिंगा उडयत आसता कचऱ्यान. गूड पॉयंट, तुवें बरो विशय काडलेलो. हांगासर न्हू किशोर तांदूळ म्हणून एक येता, किशोर बॅग. पयलीं न्हू किशोर तांदूळ जो डिलर आसा पळय, ती पिशव्यो बंद करा, ती पिशव्यो बंद करा. ते लोक न्हू हांगासर त्या किशोर तांदळाचे हिंदूचे धर्मान आमचे किशोर देवाची विठणपणां चल्ला. हांगासर किशोर तांदूळ हांगासर पिशव्यो तितून नाका नाकातले पिशव्योन घालता हळशीक, आनी ते देवाचे कृष्ण म्हणून आसा, ते कृष्णाची विठणपणां जाता, एक देवाचो आमचो अपमान जाता. हे आमचे हे जावचो न्हू. पयलीं हांव एक रिक्वेस्ट करता, हेजेर रिक्वेस्ट करपाची गरज की गव्हर्मेंटाक जे किशोर तांदूळ आसा तेजो ब्रँड फुडलो, तांदळाच्या भितर आमकां कांय इश्यू ना. फुडल्या बॅगाचेर किशोर तांदळाचेर नांव आसा, देव घातला पळय देवाचो, तर किशोराचो तांदळाचो ब्रँड बंद जावपाची गरज आसा. तुमकां अशें दिसना जेन्ना आमी प्रिंटींग स्टॉप करता तेन्ना एक
एव्हरी हिंदूने स्टेप घेवंक जाय की ते तांदूळ बॉयकॉट करपाचे जशें अशें प्रिंटींग केल्लेले असता ते. एक्झॅक्टली तोच विषय हांव म्हणटा की जे प्रिंट आसा पळय फुडली ती बंद जावपाची गरज आसा. तेच्या बदलाक आनी तुमी कितें दुसरें घाला पूण देवाचें आमचें बंद करा. देवाचें कितेंच घालनाका. जे हांगासर हळशीक कोणाक हळशीक उडयता तूं नाका नाका हितून कितें म्हूण सांगपाचें उलोवन फायदो ना. हांव इतलें सांगता जो ब्रँड आसा किशोर ताजो फुडलो प्रिंट आसा ती बंद करपाची गरज आसा. एकूच हांव सीएमा कडेन मागता हेजेर मातशें खोलायेन चवकशी करपाची गरज आसा. सगळे ब्रँड जितके रायसाचे हय प्रत्येक हांव किशोरूच म्हणिना जे ब्रँड तांदूळ घालता तितून देवाचें कितेंच येवंक जायना फुडल्यान ब्रँड प्रिंट तेच्या बदला कितें करा आमकां नाका. तांदळाचे म्हटल्यार अशें आमी जायते करतात तुपाचे आसता आनी कसली पॅकेटां आसता सगळ्यांचेर बारीक बारीक देवांची चित्रां आसतात. पॉलिटिशियन आपुणूच आपले बॅनर प्रिंट करता जे येता गणेश चतुर्थीक बी आसता पळय ते गणेश चतुर्थी बॅनर हांगा येवन कचऱ्यान पडटा. बरोबर तेच हांव इतलेंच म्हणटा ती आतां बंद करा. आतां तेच्या पयलीं कितें जालें ती जाली ना. आतां जी पॉलिटिक्सान जे कितें पळय देवाची प्रिंट मारता पळय ती बंद करा. नाल्यार आमकां जागे जावचे पडटले मागीर आवाज उठोवचे पडटले. तेच्या पयलीं हे प्रिंट जे कोण काडटा पळय ते बंद करा. देवाची खंयचे ते किशोरूच ब्रँड म्हणना बाकीची ब्रँड आसा ती देवाची प्रिंट बंद करपाची गरज आसा. नाल्यार पळय तुमी हांगासर जी हळशीक करता पळय ती पळोवन वचो. ती देवाक तुमी ते चिकलान घालता तेच्या वयल्यान मुतता लोक ते वयल्यान हळशीक करता म्हणजे तुमी देवाक कितें करूंक सोदता. एक बॅड मेसेज वचचो न्हू म्हणून एक प्रिंट बंद करा देवाची. खंयच्याच ते पॉलिटिक्साचो कितें आसूं तुमचें कितें पॉलिटिक्सान तुमचो फोटो घाला देवाचें घालनाका. पूण जशें तुमी लास्ट टायम पळयता ओल्ड गोवा एक इश्यू हायलायट केलेलो तुमी आनी तो इश्यू रोखडोच सॉल्व जालो. तुमकां दिसता हेजेरूय अशें एक्शन जातलें? हांव एक रिक्वेस्ट करता हंबल रिक्वेस्ट करता पंचायतीक आनी गार्बेज कलेक्शनाक की बाबा हे बेगींतले बेगीन काडचे कित्याक हांगासर फूड पॉयजनींग जावपाक कोणाक टायम लागचो ना. आनी वायल ऑपरेटराचें तरी मात तरी चिंता. आनी जे लोक उडयता पळय बुरशे लोक म्हणपाचे तांकां जे लोक उडयता पळय तांकां ते कितें तरी फायन दिवपाची गरज आसा. कोणी हांव कोणाक XYZ ते कोणाक नाका. जे हांगासर पळय पंचायतीन मातशें लक्ष घालपाची गरज आसा. आमी पंचायतीक प्रत्येक फावटी पंचायतीक ब्लेम करूंक शकना. पंचायतीन आपली फेसिलिटी केल्या डोर टू डोर कलेक्शन आयज कित्याक जायना. डोर टू डोर कलेक्शन करून तरी लोक ही कित्याक अशी करता. तुमकां दिसता रेस्टॉरंटाचे वेस्ट रेस्टॉरंटाची वेस्ट नाका तसली वेस्ट हे कितें रेस्टॉरंटाची वेस्ट ही आतां कितली रेस्टॉरंट आहा. आमकां कित्याक बेश्टे गाळ्यो घालता ते रेस्टॉरंटाचे वेस्ट आसता म्हणटा अशें बी म्हणू शकता. बरोबर आतां रेजिडेंशियलाची वेस्ट आहा हितून ती आमी रेस्टॉरंटूच म्हणिना ते कितें. आनी तेच्या सायडीक पळय वाल ऑपरेटराक कितले त्रास जाता आसतले. तो PWDचो डेली येता वाल ऑपरेटर मनीस न्हू तोवूय चडसो तोवूय मनीस ताका कितले बंद करपाक चालू करपाक कितले त्रास जाता आसतले. फाल्यां डेंगू जालो मलेरिया जालो कोण जबाबदार ताका. फाल्यां आमी म्हणटा उदीक येयना म्हूण बोबार घालता. दुसऱ्या मनशांचें चिंता कितें करच्या पयलीं बेगींतल्या बेगीन एक्शन जातलें म्हणून हांव आशा दवरता. देव बरें करूं म्हणटा. सो अशें आसा कंडिशन. ब्लेम गेम करून काय फायदो ना. एकमेकांचेर ब्लेम करीत रावतले ना हांवें उडोवंक ना तेणी उडयला तेणी उडोवंक ना हांवें उडयला. सो एंडाक कितें जातलें खबर आहा हेजेरूच आमी शिरकातले हेणीन तेणीन करीत. कोणूय उडयला पळय तेजेर स्ट्रीक एक्शन घेवपाक जाय. स्पेशली पंचायतीन हांगासर येवन ह्या जाग्यार आपापलो वॉर्ड मेंबरान आपापल्या वॉर्ड मेंबरांतल्या लोकांक सांगपाक जाय वेट वेस्ट ड्राय वेस्ट खंय उडोवप आसता आनी तेजो जागो कितें. त्यांनी अशें कचरो भायर पडले जाल्यार कंटॅमिनेशन जावन कशें डिसीज स्प्रेड जावंक शकता हेजे अवेरनेस चडशा लोकांक अवेरनेस ना. त्यांनी अवेरनेस क्रिएट करपाची गरज आसा. एक 10 जाण सुद्दां 100 लोकां मदीं 10 जाण सुद्दां अवेर जाले न्हू इट इज अ बीग अचिवमेंट. आनी हे अचिवमेंट फक्त पंचायत लेवलासून सगळ्या जाणांनी इनिशिएटीव घेतल्यारूच जातले. आमी अशे व्हिडिओ काडटा जाता तितके आमी अवेरनेस ट्राय करता पूण स्ट्रीक एक्शन पेनल्टीजाची गरज आसा. जेन्ना पंचायत येवन हांगा हांकां वायलेटर्सांक एक्शन घेतले आनी पेनल्टी मारतले तेन्नाच तेजो फायदो आसा न्हू. आनी पंचायत फंड ना म्हणटा हांगा हा मरे फंड तांकां कोण उडयता तांकां घट धरा आनी पेनल्टी मारा. सो इतकोच म्हाजें बारीकशें रिक्वेस्ट आसा आनी आय होप हे फुलफील जातले कित्याक परत परत ओल्ड गोवा येवपाक शकना आमी. नेक्स्ट एक ह्या म्हयन्या भितरूच फावट मारून पळयता आनी हांव अज्यूम करता की तेन्ना मेरेन एक क्लियर्ड आसतले. ओके दॅट्स इट. आय विल सी ऑल इन अनदर व्हिडिओ. अंटील देन टेक केअर बाय बाय. जादू कसो दिसता न्हू येल्लो कलर घालून.
चलो बाय.